होलसेल सायकल घातला. मला न्याय झाला ऑफर द्या साहेब. आमचं कंटिन्यू चालू आता कितलेच महिने चालू असा. आम्ही ऑलरेडी सगळ्यांना सांगलें जे फुटपाथचेर तुम्ही ते हे करून दवरल्या इल्लीगली की ते काडपाचें. कित्याक लोकांकूच त्रास जाता. गाडयो बिडयो आसा पळय हे आमी RTOक सांगलेलें. आतां हे RTOची हें आसा की बाबा हांगा कोण इल्लिगली नुस्तें विकता गाडयेन धरून आमी तांकां नंबर धाडले. पूण RTO एक दीस येयले मागीर नात. मागीर कितें जाता सगळे येवन आमच्या मुन्सिपाल्टीर येता. आमी हें करना तें करना. आमी खंय खंय धांवतले. कचरोय काडपाक आमी धांवपाक जाय, गाडयो काडपाक आमी धांवपाक जाय. तर धांवपाक येना. सगळ्यांनी आपणाचो कितें आहा तें बागान हें करपाक जाय. आमी कंप्लेन केलें कित्याक आमचे नुस्तेकार भाव जे मार्केटान आसा ते बोबडी घालता हांगा नुस्तें विकता म्हणून इल्लिगलिटी. पूण हें खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून ती आयकना येवपा खातीर म्हणून खंय तरी आमी आयज स्ट्रीक घेतले आनी जे शेडी आहा ते सगळ्यांचे काडपाक जे जे शेडी हांगा आसतल्यो कोणाच्यो आसूं ते नेट दवरपाक कितें दवरपाक ते फुटपाथेर आसता ते आमी काडपाक लागल्या. एक तर ते तेंच्यांनी काडपाक ना आमी काडटले. आतां आमी ऑलरेडी सुरवात केल्या. पूण आतां हें आनी फुड्यान चलपाना म्हणून तेंच्यांनी बाबा खंय तरी चिंतपाक जाय. बाबा तेंच्या भितर तर कितें जाता दोगांयचे फीश मार्केट आमचे रिटेलर आनी हे आमचे जे नुस्तें विकताले हांगा तेंच्या भितर कितें जाता भितर अंडरस्टँड घातले आमकां प्रॉब्लम कांय ना. पूण जेन्ना अंडरस्टँड जायना आनी तेंचे परत परत कंप्लेन येता आनी मागीर एक आमचेर आरोप येता. त्या खातीर आमी खंय तरी आमी एक स्टेप घेतला. हें परत जावपाक जायना. हें सगळें आमी आतांच काडटा म्हणून. होलसेल विकपाक रायट आसा रायट ना तें आमकां खबर ना. पूण कायद्याचेर तें बसना. कायद्याचेर होलसेल मार्केट वास्कोन नात. पयली गोश्ट आमचे रिटेल मार्केट पयलींच आसलेलें आनी तें आसलेलें प्रॉब्लम कितें आसलो तें नोटिफाय नासलेलें. तें नोटिफाय करूंक ना म्हणून हो बोवाळ असो चलतलो. जेन्ना तें आतां नोटिफाय जालें जाल्यार आमकां एक खंय तरी कायदो मेळप इतले हितून एरिया भितर 2-3 किलोमिटर भितर कोणी नुस्तें विकप ना. तांकां तर नुस्तें विकपाक जाय जाल्यार तेंचो थंयसर सोंपो ऑलरेडी आसा. तेंच्यांनी कशें विकपाचें ना कशें विकपाचें तें तेंच्या भितर अंडरस्टँडिंग विकपाचें. कित्याक आमकां त्रास जावपाक जायना. आमकां नाका तेंच्या पोटार आड येवपाक. पूण आमी प्रयत्न करता तुमच्या भितर जर अंडरस्टँडिंग आसता जाल्यार तुमी थंय नुस्तें विका. आमकां प्रॉब्लम कांय ना. पूण कितें जाता हितून लोकांकूय त्रास जाता. येदे व्हडले फीश मार्केट 7 करोड मोडून तर आमकां ते त्रास जाता ते जाल्यार आनी उरला न्ही कितें. पळय आमकां कितें आहा आमी जेन्ना थोडे जाण उलयता न्हू तेन्ना लोक आयकता बसले. लोक थोडे हांगा येवन घेता. कित्याक घेता ते तुमी जाणा आसतले आमकां खबर ना. आमी मार्केट मारला बाबा थंयसर लोकांनी येवन थंय घेवपाचें म्हणून. पूण ह्या कारणां खातीर कित्याक येता खबर ना. कित्याक हांगा मे बी रेट जास्ती कमी आहा नुस्तें जास्ती मेळटा म्हणून हांगा येता. पूण हांगा विकपाचें हें कायदोच ना. आमी कायद्याचें उलयतात. कायदो तर तांकां रायट दिता मेळटा कितें उलोवपाचें जाल्यार आमकां प्रॉब्लम जायना. कायद्यार बसतात तुमी तुमच्या भितर सॉर्ट आउट करप प्रॉब्लम आमकां प्रॉब्लम जायना. सकाळीं पयत जाल्यार हें जें नुस्तें घेवन भोंवता तांकां नुस्तें कोण दिता. हेंच दिता नुस्तें न्हू. तांकां घरा रावपाक कोण दिता. भाड्याक कोण दिता. हींच दिता. आं भाड्याक कोण दुसरें रावता. हेच लोक रावता. आं म्हणून हें खंय तेंच्यांनी आमकां हातभार लावपाक जाय जाल्यार आमकांय मातसो हें जायना प्रॉब्लम जायना. जे शेडी इल्लिगलिटीन बांदल्या फुटपायरेचेर जे पार्किंग स्लॉटाचेर बांदल्या ते पार्किंग कोणाक लोक करूंक मेळना. हेंच्यांनी थंय नेटां दवरल्या आपणाचें कितें कितें सामान हाडून दवरला आनी सारकें मॅस करून दवरला. एक घाण. हें आमी सिटीन आसा. हे सिटीन तुका दिसत ना. पूण खंय तरी आमी तांकां आतां स्ट्रिक्टली आमी तांकां सांगून गेलेलें पूण आजून खंय तरी जायना म्हणून आतां ते आमी काडपाक स्टार्ट केला. जे जे आमी वस्तू काडटले आमी तांकां सांगना तुमच्या घरा व्हरून तुमी दवरा म्हणून. आमकां ते व्हरपाकूय नाका. आमचें काम मुन्सिपाल्टीन मार्केट बांदला लोकां खातीर. आमकां रेवेन्यू जनरेट जावपाक जाय. ते तर मार्केट खंयसरूय कोणूय विकतले जाल्यार ते कायद्यार बसना. फाल्यां कशें आहा कसलो तो भांगारवालो शॉप तिणें व्हडलो थंय घातला व्हडलो शोरूम आनी हांगा जर भांगारवालो बसता कोण दुसरो जाल्यार ते शोरूमान कोण येतलो. तशें जावपाना न्हू. मार्केट तें मार्केट. तूं खंय विकतलो आनी तें जायना बसना. ते कायद्यार बसता ते करा. आमकां कोणाचो प्रॉब्लम ना. सगळे वास्कोकार आनी आमी सगळे गोंयकार. पूण लोकांनी अंडरस्टँडींग जावपाचें आनी खंय मेळोन आमी सगळे सुटावो काडपाक जाल्यार तेंच्या भितर तेंच्यांनी उलोवप नाही करपाक जाय.